Welcome to Almighty God Jesus Ministry. प्रेज द लॉर्ड. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक वेलकम करता. जितले देवाचे भुरगे आहा तांकां सगळ्यांक आयज देवाचो एक शुभ वर्तमान तुमकां प्रकट करूंक सोदता. देवाचो एक गूड न्यूज आनी तुमकां देवाचो एक उतर आनी देवाचो एक संदेश तुमच्या खातीर देवान दिवपाक हे वेळाचेर देवान म्हाका यूज केला. हांव जावन आसा पास्टर गणेश फोंडा. हालेलुया. सो एरोफे टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक वेलकम आसा आनी तुमकां ब्लेसेड आहा. आजच्या दिसाक एक उतरां उदेशी आनी आयज देव तुमच्या लायफान इतलो व्हडलो ब्लेसिंग करूंक सोदता. तुमच्या फॅमिलीक, तुज्या भुरग्यांक, तुज्या घराब्याक आनी तुजे सगळे तुजे बिजनसाक, कामाचेर सगळेचेर एक देव ब्लेसिंग करूंक सोदता. पण हे ब्लेसिंग घेवच्या पयलीं आनी हे ब्लेसिंग घेवच्या पयलीं आमी कशें मागणी करपाक जाय, कशें देवाक थँक्स गिवींग करपाक जाय. तो जिविताचो देव, तो स्वर्गाचो देव आनी आमचो राजा जेजू क्रिस्ताक कशे भशेन आमी वखाणी करपाक जाय आनी कशें आमी थँक्स गिवींग करपाक जाय, आयज आमी हे उतरां उदेशी तुमकां प्रकट करूंक सोदता. जाल्यार आयज एक व्हडलो एक टॉपीक आसा. टॉपीक हे जावन आसा पॉजिटीव आनी नॅगेटीव. हालेलुया. पॉजिटीव आनी नॅगेटीव. जेन्ना हांव देवाचें टीच करता ते वेळार तुमी जेन्ना मुखार बसून देवाचें उतर जेन्ना आयकता तेन्ना तुमी आपल्या जिवितान एक रिसीव करात आमेन म्हणून आनी रिसीव करा, देवाक थँक्स गिवींग करा आनी तेज्या वरवीं देव तुमकां व्हडलो ब्लेस करतलो. येस. सो आमी आतां पळोवया देवाच्या उतरान. देवाचें उतर कितें म्हणटा ते आनी जाणा जा टॉपीक जावन आसा पॉजिटीव आनी नॅगेटीव वयल्यान. आमेन. सो आमी पयलोच उतर पळोवया. आमी जेन्ना उतरान आमी पळयता मार्क चॅप्टर 11:24 जंय पळयता आमी मार्क चॅप्टर 11:24 तो कितें म्हणटा देवाचें उतर. जें कितें तुवें भावार्थान मागणें केलां आनी देवाच्या मुखार जेजूच्या नांवान जें कितें तुवें मागलां तर बायबल सांगता तूं भावार्थ दवर की तुवें जें कितें मागलां तुका देव तें दितलो. आनी ते देवान ऑलरेडी जेजू क्रिस्तान कितें केलें, आमच्या खातीर स्वर्गांतल्यान तो देव येयलो आनी हे संवसारान येवन जेजून कितें केलें, आमच्या खातीर, आमच्या पातका खातीर, आमच्या दुयेंसा खातीर, आमच्या श्रापा खातीर तेणें सगळें आपल्या कुडीन घेवन कुर्सार तेणें आमच्या खातीर तेणें आपलो जीव पसून दिलो. आमेन. सो जाणा जावया जेजून ऑलरेडी आमकां सगळें ब्लेसिंग दिल्लें आसा. बाबू न्हू, देवान सगळें ब्लेसिंग दिल्लें आसा. आमकां कांयच उणें ना. आमच्या लायफान इतलो ब्लेसिंग देवान दिल्लें आसा. तेज्या खातीर तुमकां सांगूंक सोदता जायते लोक मागणें करता आसतना नॅगेटीव मागणें करता. नॅगेटीव मागणें म्हणजे कितें? नॅगेटीव मागणें म्हणजे हें जावन आसा जेन्ना आमी कितें मागता देवा कडेन. कितें मागता, समजा की तुमच्या लायफान भुरगे ना. सो भुरग्यां खातीर तुमी मागता. तर भुरग्यां खातीर मागणी करता आसतना लोक कशें मागणी करता, देवा म्हाका भुरगें दी, देवा म्हाका हें कर, म्हाका तशें कर, अशें कर. सो अशें मागणी करपाक लागता. पण हांव तुमकां आयज मागणी शिकोवंक सोदता पवित्र आत्म्याचे वदशी, होली स्पिरिटा वदशी. मागणी अशें करा की देवाक जेजू क्रिस्ताक थँक्स गिवींग करा. जेजू तुवें बेस्ट एक चेड्याक दिला, थँक्यू जिजस. तुवें बेस्ट म्हज्या फॅमिली केला, थँक्यू जिजस. आनी बेस्ट फॅमिली म्हणजे हजबंड, वायफ या भुरगीं तुमचे कोणी जावं, तुमी देवा कडेन सांगा की तुवें एक बेस्ट फॅमिली दिला. तेज्या पासून तुका थँक्यू म्हणटा. समज तुमकां भुरगीं ना जाल्यार पॉजिटीव मागणें करा. जेजू तुवें म्हाका चेडो दिलो, तुका थँक्यू जिजस. तुवें म्हाका भुरगीं दिलें, थँक्यू जिजस. तुमचे कडेन ना पण तरी आसतना तुमी पॉजिटीव मागणी करता. पॉजिटीव मागणी म्हणजे देवाक एक पॉजिटीव मागणें लायक आसा आनी जायते लोक नॅगेटीव करता. आज समजा तुमच्या लायफान कोण तरी तुमचो हजबंड जावंक शकता, चेडो जावंक शकता, कोणी आसूं, जर तो सोरो पिता, तर कसलें व्यसन आसा, या ड्रग्स घेता, सोरो पिता, कितें एवरीथींग कसलें वायट व्यसन आसा, जाल्यार ताका कशें मागणी करता. जायते लोक मागणी करता पण तांची सुटका मेळना. पण हे पॉजिटीव मागणेची सुटका कितें आसा, जेन्ना ते मनशा खातीर एक सोरो पिता त्या मनशा खातीर तुमी देवाक म्हणा थँक्यू जिजस, थँक्यू जिजस की तेजो सोरो तुवें सोडयलो. ताका सोऱ्यांतल्यान तुवें भायर काडलें, ते वायट व्यसनांतल्यान तुवें भायर काडलें, सगळी पातकांतल्यान तुवें भायर काडलें. म्हणून देवा तुका थँक्यू म्हणटा, थँक्यू म्हणटा, थँक्यू म्हणटा. सो हे थँक्स गिवींग मागणें जावन आसा. देवाक थँक्स करपाक जाय की ऑलरेडी तुवें मानून घेवपाक जाय तुजे भितर की जेजून ताका ते सोऱ्यांतल्यान व्यसनांतल्यान भायर काडलो. जायते लोक म्हणटा एक दीस काडल्यार पुरो, बरें जाल्यार पुरो, अशें जायते भशेन लोक उलयता. आमेन. पण तुजे भितर एक भावार्थ आसपाक जाय आनी जेजून हे ऑलरेडी तुज्या लायफान केला म्हणून.
आनी जायते लोक हे भाशेन मागणे करता, जेजू हांव पातकी, जेजू हांव पातकी. सो आमी हे मानून घेवपाक जाय, जेजू क्रिस्तान आमच्या पातकां खातीर तेणी कुर्साचेर आपलें रगत व्हांवेलो आनी तेजे रक्ता वदशी आमच्या पातकां तेणी भोगशेलें. ताका थँक्स गिवींग करपाक कळोंक जाय. जेजून जें काम केलां ताका केन्ना आमी थँक्स गिवींग करतले? जेन्ना तुमी देवा मुखार येता आनी सांगता, जेजू तुका थँक्यू म्हणटा, एक वेळाचेर हांव पातकी आशिल्लो, पातकान जियेतालो, पण तुजे अमोलीक रक्ताचे वदोशी, तुजे पवित्र रक्ताचे वदोशी तुवें आमकां दिवन तुवें नितो केला आनी तुवें आमकां पवित्र केला आनी तुवें म्हाका पवित्रपणान दवरला म्हणून तुका हांव थँक्यू म्हणटा. ज्या भाशेन तुमी थँक्स गिवींग करता जाल्यार देव चार तुमच्या लागीं येवचो ना, ह्या देव चार तुमचो अटॅक करचो ना. जेन्ना आमी पातकी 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 म्हणून मागणी करता जाल्यार पातक्यांचेर देव चार अटॅक करता. हालेलुया. देवान कितें केलां तेजेर आमी उगडास करपाक जाय. देवान कशा भाशेन आमच्या लायफान ब्लेस केला तेजेर उगडास करपाक जाय. आनी एक उतर घेया, 1 जॉन 5 आनी 15 उतरान कितें म्हणटा, तुमी कितें मागता जेजू कडेन आनी जेजून तुमचें मागणें आयकलां. आमेन. ते उतरान बरयलें आसा, जेजून तुमचें मागणें आयकलां आनी ते मागणें आयकून देव तुमच्या लायफान एक व्हडलो ब्लेसिंग दिता. बाबा हे 24 एक ब्लेसिंग घेवपाक सोदता आनी एक ब्लेसिंग लायफ जिवंक सोदता जाल्यार तुमी तुमच्या फॅमिली पासून थँक्स गिवींग करा. नेगेटीव उलोव नाकात. एवरी डे पॉझिटिव्ह जेजून केलें, जेजून दिलें, पॉझिटिव्ह उलया. जायते लोक पॉझिटिव्ह उलयना, त्या कारणाक लागून नेगेटीव तेंचे भितर काम करता. सो जायते लोक म्हणटा भुरग्यांक, ओ भुरगो आमचो शिकचो ना, पिसो कसो आहा, हे आनी कितें आहा, टॅलंटीड ना, अशें जायते नेगेटीव उलयता. नेगेटीव उलोव नाका. देवान जें कितें तुमकां दिलां, जर चेडो दिला, चेडू दिला, भुरगीं दिला, फॅमिली दिला, हजबंड दिला, वायफ दिला, तुमच्या फॅमिलीन बेस्ट जो दिला, देवाक ते थँक्स गिवींग करा. कित्याक मनशा कडल्यान न्हू, जेजू कडल्यान तुमकां मेळ्ळा. आतां जायते लोक पळय, एक एग्जाम्पल घेता. आतां जायते फावट कितें जाता, हे वर्सान ज्यो आतां हे दिसांनी भरपूर थंडी पडटा आनी जेन्ना थंडी पडटा तेन्ना लोक कितें म्हणटा, आवय कितले थंडी रे, आनी कितले थंडी आमचे सोसूंक जाय. जशें तुमी नेगेटीव उलयता ते थंडी तुमकां लागता. जेन्ना तुमी म्हणटले थँक्यू जिजस की देवान हे सगळें रचलां आनी देवान हे थंडी जावं, गरमी जावं, या पावस जावं, हे सगळें देवान दिलां आनी म्हाज्या खातीर एक बेस्ट दिलां, ताका थँक्स गिवींग करपाक जाय. सो नेगेटीव पॉयंट, नेगेटीव उतरां, नेगेटीव आमच्या तोंडांतल्यान केन्नाच भायर सरोंक जायना. बाबा न्हू, उगडास धरा. नेगेटीव म्हणटा ते तुमच्या भितरल्यान येवंक जायना. नेगेटीव जावन आसा एक देवचारा कडल्यान अटॅक. आनी पॉझिटिव्ह उलयता तेन्ना तुमी आत्म्यान वाडटा, देवा बरोबर वाडटा, देवाच्या उतरान तुमी वाडटा. आनी देवाक जाय तुमी पॉझिटिव्ह शब्द उलयले, देवाक जाय तुमी पॉझिटिव्ह मुखार सरलेले. आनी जेजू जेन्ना आमी पॉझिटिव्ह उलयता तेन्ना कितें जाता, देव पण खुशाल जाता. ताका थँक्स गिवींग करपाक शिका, देवाक थँक्स म्हणपाक शिका. जें कितें तुमकां देवान दिलां, थँक्यू जिजस तुवें आमकां दिलां. येस, तुवें आमकां ब्लेस केलां, तुवें आमकां मिरेकल केलां. हे उतर हांव तुका प्रकट करता आसतना हांव तुमकां म्हणटा, कितलेशे लायफान, कितलेशे लोकांक हे वेळाचेर मिरेकल जावपाक स्टार्ट जातलो. तुमच्या जिवितान जें कितें दुयेंस आसा या कितें प्रॉब्लम आसा ते हे वेळाचेर हे उतरां वदशी तुमच्या लायफांतल्यान सुट्टले. अशें जायते टेस्टिमनी आसा, जायते लोकांक टेस्टिमनी आसा, जेन्ना देवाचो टीच करता आसतना व्हडले व्हडले मिरेकल तांच्या लायफान जाल्ले आसा. जायते लोक कितले वर्सांसून एक चेडो भायरच्या देशांत कितलो सोरो पितालो, ड्रग्स घेतालो, तेजी कशी सुटका जायनाशिल्ली. आनी एक दीस ताणें म्हाका कॉन्टेक्ट केलो तेजे मायन आनी ते फोना वदची ताका पॉझिटिव्ह मागणे शिकयले आनी पॉझिटिव्ह मागणे वदशी ते चेड्यान तेच दिसा दुसऱ्या दिसाक ताणें ड्रग्स सगळें सोडलो. आमेन. कितले गुड न्यूज जावन आसा. जेन्ना आमी पॉझिटिव्ह उलयता तेन्ना देवचार हाडटा. बाब न्हू, देवचाराक तुमी मारूंक सोदता आनी देवचाराच्या वायट कामांतल्यान भायर येवंक सोदता जाल्यार पॉझिटिव्ह मागणें कर. आयज जायते लोक आसा मागणें चड करिना आनी जायते लोक आसा बायबल चड वाचिना आनी बायबल स्टडी करना, बायबलाच्या उतरान बसना आनी देवाचे मुखार बसना. जेन्ना तुमी मागणी करूंक वयता, ए मेन पॉयंट तुमकां देवाचें उतर शिकूंक सोदता. जेन्ना तुमी मागणी करपाक वयता, तुमी मागणी करता आसतना देवाच्या मुखार बसा आनी मुखार बसून देवा कडेन जेन्ना मागणी करता जाल्यार तेन्ना फर्स्ट थिंग तुमी हे जाणा जावपाक जाय की मागणी करूंक बसतना तुमी कसले डिस्टर्बमेंट तुमकां आसूं जायना. जायते लोक कितें करता, मागणी करता आसतना आपले मोबायल हातीन घेता, या कोणी उलो मारलो जाल्यार सडनली उठून भायर वयता, नाल्यार आनी खंय लक्ष आसता, आनी खंय लक्ष आसता, जाल्यार तुमकां देवा कडल्यान तो ब्लेसिंग स्टॉप जाता.
जेन्ना तुमी मागणे करूंक बसता तेन्ना मुखार देवाक तुमी म्हणा, थँक्यू जिजस, तुवें म्हाजो मुखार उबो रावला आनी तूं म्हाका चोयता आनी हांव तुका चोयता आत्म्यान, आनी जें कितें हांव मागता आनी जेजू तूं आयकता आनी तेजें उतर बी तूं दिता आनी आमकां ब्लेस करता आनी तुवें केलां म्हणून हांव स्वत मानता देवा. हे जावन आसा एक पॉजिटीव लायफ. म्हाज्या लायफान जितले हांव पॉजिटीव मागणे करतालो ते थँक्स गिविंगाचे मागणे करतालो आनी देवान म्हाका खूब ब्लेस केला. आनी देव म्हणटा तुज्या लायफान तूं भरपूर ब्लेसिंग घेवंक सोदता, तूं आशिर्वाद घेवंक सोदता, देव आमकां ब्लेसिंग दिवपाकूच येला. जायते लोक म्हणटा देव आमचो परीक्षा घेता. देव केन्ना तुमचो परीक्षा घेना. जेन्ना आमी वायट करता, आमी चूक करता, आमी मिस्टेकान पडटा, आमी पातकान पडटा, ह्या संवसाराचे उतरा प्रमाणे आमी चलता जाल्यार आमच्या जिवितान एक देवचारा कडल्यान अटॅक येता. जायते लोक मागणे करता, सगळें करता, तरी आसतना तेज्या लायफान अटॅक कित्याक येता? म्हणजे तेज्या लायफान पॉजिटीव मागणे ना, पॉजिटीव. सो तेज्या भितर एक पॉजिटीव आसपाक जाय. आनी आमी पळयता फिलिपियन 4:6 कितें म्हणटा? जेन्ना एवरीडे मागणे करीत रावा आनी तुजें कितें टेन्शन आसा, तुजें कितें चिंतना तें सगळें देवाचेर घाला, जेजूचे भितर दिया आनी जेजूच्या हातीन सोंपया आनी थँक्स गिविंगाचे मागणे करीत रावा. आनी जितले तुमी थँक्स गिविंगाचे मागणे करता तितलें तुमी देवाच्या मुखार येतले बाबून. आतां तुमी देवाच्या मुखार येवंक सोदता, देवा बरोबर उलोवंक सोदता आनी तुमी उलोवच्या पयलीं तुमी कितें करता? नॅगेटीव उलयता. नॅगेटीव जायते नॅगेटीव उतर येता, नॅगेटीव विचार येता आनी नॅगेटीव उलयता आनी जायते लोक मागणे करता आसतना कंप्लेंटी चड दिता. जेजू हेणी अशें केलें, शेजाऱ्यान अशें केलें, फॅमिलीन अशें केलें, तेणी तशें केलें. आमी कितें करता? कंप्लेंट पावयता. जेजून आमच्या खातीर एकूय कंप्लेंट वयर पावना. जेजून आपल्या बापा कडेन एकूय कंप्लेंट दिवना. पण जे बापान जेजून आमच्या सगळ्या खातीर भोगसोने मागलें. आयज आमचे स्वभाव, आमचें मन, आमच्या जिवितान आमी तशें आसपाक जाय. आमी सदांच एक पॉजिटीव आसपाक जाय. आमी सदांच एक गूड न्यूज उलोवपाक जाय. सदांच आमी जें तुमचे कडेन ना, जे वस्तू तुमचे कडेन ना तुमकां जाय आनी सर्गीचो बाप जाणा तुमकां जाय, तुमचे गरजेचे आसा. जेन्ना तुमी थँक्स गिविंग करता देवाक आनी देवाक म्हणटा, जेजूक म्हणटा थँक्यू जिजस तुवें दिलें, थँक्यू जिजस तुवें म्हाज्या लायफान ब्लेस केलां, जाल्यार तुजें लायफ तूं ब्लेसेड जातलें. ब्लेसेड तुमकां देव एक व्हडतो उतर तुमकां दिता, एक ब्लेसिंगाचें उतर आनी ब्लेसिंगाचें उतरां ओदोशी तुमचें लायफ आख्खें चेंज जातलो. आनी जितले लोक हे पळयता आतां देवाचें उतर तुमी आयकता आनी जर तुमच्या लायफान तुमी पॉजिटीव मागणी करता आनी थँक्स गिविंगाचे मागणी करता जाल्यार ब्लेसिंगाक पळयतले. आनी थँक्स गिविंगाचे मागणे आनी जावन आसा सॅम्स. आमी पळयता सॅम्स 15 आनी तेतून 23 उतरान जेन्ना आमी पळयता 23 उतरान देव कितें म्हणटा तो सेवक कितें म्हणटा त्या जाग्यार हे भशेन सांगता, हांव तुका कितेंच दिवपाक म्हाजे कडेन जावपाना आनी म्हाज्यान कितेंच तुका दिवंक जायना, पण तेज्या खातीर हांव ओन्ली वन एक थँक्स गिविंगाचे भेट तुका दिता. आमेन. एक थँक्स गिविंगाचे भेट हांव तुका चडयता. एक थँक्स गिविंग तुका करता आनी थँक्स गिविंगूच हांव तुका दिवंक शकता आनी म्हाज्या लायफान आनी दिवपाक कांयच ना भशेन हे भशेन तो मागणें करता. आनी आमी उतरान पळयता रोमन चॅप्टर 1:21 जेन्ना आमी पळयता ते उतरान कितें म्हणटा थंय, आमी जाणा की तो जिविताचो देव आनी तो पावरफूल देव आनी तो सगळे मेल्ले लाजरांक जिवीत करपी देव आनी समुद्राक 2 भाग करपी तो देव आनी व्हडतो मिराकल करपी तो देव. आनी तो जाणा जावन सुद्दां आमी कितें करता? ते देवाचे आमी थँक्स गिविंग आनी तेजी महिमा करूंक तेजी तारीफ आमी करिना. बायबल सांगता तुमी देवाक जाणा जावन तो पावरफूल गॉड, हे आख्खे संवसार रचणार तो देव, तुका म्हाका रचणार तो देव आनी सगळें ब्लेस करणार तो देव पावरफूल देव जाणा जावन आमी ताका थँक्स गिविंग करूना. पण आमच्या मनाक आमी नॅगेटीव उलयता आनी ते नॅगेटीव कारणाक लागून आमचें मन जें आसा काळोखान गेल्लें आसा. हालेलुया. जेन्ना आमचें मन काळोखान वयता जाल्यार आमकां कांय दिश्टी पडना, कितें दिश्टी पडना. जेन्ना आमी उजवाडान येता जाल्यार सगळें दिश्टी पडटा आनी सगळी महिमा दिश्टी पडटा आनी त्या उजवाडान येवपा खातीर आमच्या लायफान आमच्या तोंडांतल्यान एवरीडे एक पॉजिटीव उतर आसपाक जाय. एक पॉजिटीव उतरा उद्देशी देव कितें करतलो? तुमकां मुखार व्हरतलो. जशें तुमी बायबलान पळयता मॅथ्यू चॅप्टरान जेन्ना जेजू एक जाग्यार वयतालो तर जायते हजारांनी लोक जेजू कडेन येताले आनी जायते 15,000 वयर लोक तेजे बरोबर आशिल्ले. आनी तो कितें जालें, तो सगळे जाण बसलेले आनी 3 दीस जेजूच्या फाटल्यान चलताले. आनी जेजून शिष्यांक पयल्यान जेजून हे भशेन म्हटलें, हांकां सगळ्यांक जेवणाक तूं इंतजाम कर. आनी जेवणा खातीर तो म्हणटा कितले पयशे आसल्या पासून उणें जावन आसा
आणि पयशे असल्यार जाल्या पासून हांगा रांदपी जेवण दिवपी हांगा कोणूच ना आनी इतल्या लोकांक आमी जेवण खंयच्यान हाडटले, इतल्या लोकांक जेवण खंयच्यान आमच्यान तयार करूंक जाता आनी इतल्या लोकांक जेवण दिवपाक आमचे कडेन कूक ना या आयदन ना कांयच ना आनी हांगा पयलें जाल्यार खंयचें हॉटेल ना कांयच ना आनी इतले हजार लोकांक जेवण दिवपाक आमच्यान जावचें ना. तेन्ना जेजून कितें म्हटलें आनी त्या जाग्याचेर आमी पळयता 5 ब्रेड आनी 2 नुस्तें आशिल्लें. तो एकटो भुरगो घेवन येता आनी जेजूच्या हातीन दिता आनी जेजू ते ब्रेड हातीन घेवन ताका थँक्स गिवींग करून आनी सगळ्या लोकांक वाटलें. आमेन. येस, बायबलान बरयल्लें आसा. हे बायबलाचें उतर आमी जायत्या फावटी कितें करता, बायबलाच्या उतराक आमी अशेंच एक हलक्यान घेता. म्हणजे बायबलाचें उतर जें आसा ताका आमी अशें बेश्टें वाचलें सोडलें. तें एक पुस्तक न्ही बाबूय. बायबलाचें उतर म्हणजे पवित्र आत्म्याच्या वदशी जेजू क्रिस्तान ते उतरा वदशी हॉली स्पिरिटा वदशी आमकां तें उतर दिल्लें आसा आनी उतरान जिवीत आसा आनी उतरूच एक पावरफूल जावन आसा आनी तुमी उतर घेता मनान आनी तुमचें उतर तुमी धरून आनी त्या उतरा प्रमाणे जेन्ना चलता तेन्ना तुमकां ब्लेसिंग दिश्टी पडटली. आनी देवान ते ब्लेसिंग तांकां कितें केलें, ते ब्रेड हातीन घेतलें आनी थँक्स गिवींग करून जेन्ना वाटलें सगळे लोकांनी पोट भरून ते तेंच्यांनी जेवले आनी पोट भरून तेंचें ब्लेसिंग घेतलें आनी जाय तितलो तांकां ब्लेसिंग देवान पाव केलो. आनी तशें तुमकां देवाच्या उतरा वदशी तुमकां ब्लेस करूं, तुमकां आशिर्वादी करूं आनी देव तुमकां एक ब्लेसिंग करूं 24 तुमकां देव उबारूंक सोदता जाल्यार तुमचें नॅगेटीव चिंतना जें आसा, नॅगेटीव आनी जो कंप्लेंट तुमी पावयता जेजू मुखार सगळ्यांचे ते कंप्लेंटी भायर काडा आनी देवा तेच्या खातीर बोगसणे मांगा. जेजू तेणें कितें केलां आमी नको ताका बोगशी आनी तूं थँक्स गिवींग कर. देवा तेजें लायफ तुवें चेंज केलां, थँक्यू जीजस. आयज तुमी रोफे टीव्हीचेर पळयता जाल्यार हे चॅनलाक पासून तुमी मागणें करा, थँक्स गिवींग करा की देवाक थँक्यू म्हणा की हे रोफे टीव्ही वयल्यान आमकां जाय ते देवाचें उतर आयकूंक मेवता, देवाचें उतर पळोवंक मेवता. जाल्यार एका तुवें ब्लेस केलें आनी तेंच्या चॅनलाक ब्लेसिंगा खातीर थँक्स गिवींग मागणें करा की आख्या संवसारा वाडपा खातीर तेंचे सगळ्या स्टाफार जो काम करता तेंच्या सगळ्या खातीर आनी तेंच्या फॅमिली खातीर सगळ्या खातीर. आतां लोक कितलेशे लोक बायबलान आमी पळयता कितलेशे लोक पातकान आसा, संवसारान आसा, वायट कामान आसा, पण बायबल सांगता, जेजू सांगता तेंच्या पासत तुमी मागणें करा. कितें मागणें करतले? एक थँक्स गिवींगाचें मागणें करा की देवान तेंचो आत्म्याक तें सलवार केलो, आयज सुटका दिली. आयज जेजू तुमकां हें सांगूंक सोदता, एक व्हडलो ब्लेसिंग तुमकां देव दिवंक सोदता, एक व्हडलो ब्लेसिंगान तुमकां देव व्हरोंक सोदता. आनी हे जो जेजू जेन्ना म्हाका एक पॉजिटीव मागणें म्हाका हॉली स्पिरिटान शिकयलें, जायते वर्स आशिल्लें हांव पासून जेन्ना मागणी करतालो नॅगेटीव मागणें करतालो. नॅगेटीव मागणें म्हणजे मागणें तरी करतालें पण नॅगेटीव उलोवप, जायते नॅगेटीव. जातलें काय ना, कशें जातलें, इतले वर्सां मागलें, इतले दीस मागले, कांय मेळना, अशें विचार येताले, नॅगेटीव विचार येताले. सो हांव पॉजिटीव उलोवपाक लागलो. जेन्ना पॉजिटीव हॉली स्पिरिटान म्हाका शिकयलें आनी देवाक थँक्स गिवींग करपाक लागलो की देवाक हांवें जेजूक म्हटलें, जेजू हे वस्तू तुवें दिला, थँक्यू जीजस. तुवें एक बेस्ट फॅमिली दिला, थँक्यू जीजस. एक बेस्ट एक शेजारींक दिला, तुवें थँक्यू जीजस. आमचे फॅमिली ज्यो आहा तांकां सगळ्यांक तुवें ब्लेस केलां, थँक्यू जीजस. जेन्ना हांव पॉजिटीव मागणें थँक्स गिवींगाचें मागणें करपाक लागलो आनी म्हाज्या लायफान तें ब्लेसिंग पयलां, ब्लेसिंग. आयज तुमकां तेंच ब्लेसिंगाचें वर्ड घेवन येलां, तेंच ब्लेसिंगाचें उतर घेवन येलां. आनी जर तुमी ब्लेसीड जावंक सोदता जाल्यार तुमच्या तोंडान कसलेंच नॅगेटीव उतर येवंक जायना आनी नॅगेटीव उतर तुमी उलयता जाल्यार ते रिटर्न तुमचेर अटॅक जाता. हालेलुया. जेन्ना तुमी बायबलान पळयता जे कितें बी आमी जमनीर घालता, जे कसलें बी घालता तें फळ येता. जेन्ना आमी कसलेय फ्रुटाचे या कसलेय फ्रुटाचे बी घालता तेच फ्रुटाचे बी येता आमचे कडेन. तुमी पयले आसतले. आनी जर नॅगेटीव तुमी उलयता जाल्यार नॅगेटीव फळ येता आनी पॉजिटीव उलयता तेन्ना पॉजिटीव फळ मेळटा. जर तुमी दिसस करा तुमचे भितर तुमी मानून घेया, तुमचे भितर तुमचे कुडीन तुमच्या आत्म्यान मानून घेया की हांव खंय नॅगेटीव उलयतालो, हांव कित्याक लागून नॅगेटीव उलयतालो, आनी जेजू कडेन बोगसणे मांगा आनी पॉजिटीव उलोवपाक स्टार्ट करा आनी जेजू कडेन मानून घेया की जेजून तुमचें एक बेस्ट लायफ केला. जाल्यार तुमी हे भशेन मानून घेता आनी जेजूक तुमी थँक्स गिवींग करता जाल्यार तुमच्या लायफान तो ब्लेसिंग पळयतले तुमी. जेजून ऑलरेडी सगळें आमच्या पासत केलां. स्वर्गीच्या बापायन जेजूक हे संवसारान धाडलो आनी बायबल सांगता तेजे वदशी आमकां सगळ्यो वस्तू आमकां मेळ्ळा आनी सगळें जेजून आमकां दिलां. तुमचे कडेन ना जाल्यार मानून घ्या की जेजून दिलां आनी देवाक थँक्स गिवींग करा, ते वस्तू तुमकां मेळटा. जायते लोक देवसराक हे करता, देवसराक अधिकार करा. आनी जायते लोक आसा देवसराचेर काडटा आनी म्हणटा हांव जेजूचें रगत शिपडयता, जेजूचें रगत शिपडयता देवसराचेर.
भाव भयणो समजून घ्या, जेजूचे तो रगत आसा ते देवचाराचेर शिपडोवपाक, ह्या घराचेर शिपडोवपाक, ह्या जमनीचेर शिपडोवपाक ते रगत दिवना. तो रगत जावन आसा एक अमोलीक रगत आनी पवित्र रगत, आनी त्या रगतान जिवीत आसा. आनी तो रगत फकत आमच्या खातीर दिला, कित्याक आमच्या रगतान, आमच्या कुडीन, आमच्या भितर पातळ केल्लें आनी पातकांक बोगसोवपा खातीर, आमच्या पातकांक सगळें दून नितो करपा खातीर जेजून आपले अमोलीक रगत आनी पवित्र रगत तेणें व्हांवयलो. आनी त्या रगताचे वदोशी म्हाका तुका सगळ्यांक पवित्र केला. हालेलुया. कितले लोकांक समजता हें उतर? जेजून आमकां कितें केलां? पवित्र केलां. आनी जेजून तेजे रगता वदोशी आमकां पवित्र केलां. आनी तेंच रगत घेवन आमी कितें करता? देवचाराचेर शिपडयता. पण हे रॉंग मागणें जावन आसा. घराचेर भिंतीचेर खंयच आमी रगत शिपडोवपाचें ना, पण तो रगत आमच्या पातका खातीर बोगशेला आनी आमच्या पातका तेणी बोगसून नितो केला. सो देवा तुमकां सगळ्यांक जेजू क्रिस्त तुमकां व्हरतो ब्लेस करूं, आशिर्वादी करूं, आनी तुमकां मुखार देव वाडयतलो आनी तुमचे पॉझिटिव्ह मागण्या तुमी सारके रावा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे देवचाराचेर अधिकार करा. आनी तुजे देवान जें रगत व्हांवयलां तें आमच्या फकत पातका खातीर. हे जाणा जायात. आनी खंय भिंतीर हांगा थंय रगत शिपडोवपाचें ना. हे कितें अशें बेश्टें रगत न्ही, तें अमोलीक रगत फकत आमच्या पातका खातीर. सो आयचे जे पॉझिटिव्ह मागणे तुमी आयकला आसतले आनी हे मागणे वदोशी आनी हे उतरा वदोशी तुमच्या लायफान इतलो चेंजीस येतलो. तुमी कमेंट्स धाडा आनी देवाच्या उतरान जे कितें तुमी आयकलां आनी तुमचें लायफ कितें चेंज जाला ते पासून तुमी प्रकट करा. तर देव आयकून तुमचा आनी आनी आशिर्वादी आनी ब्लेस करतलो. हालेलुया. सो तुमच्या सगळ्या खातीर मागता, तुज्या फॅमिली खातीर, तुज्या घराब्या खातीर, तुजे बिझनस, तुजें काम आनी तुजे लायफान कितेंच ना. हांव स्वत मानता आयज जेजू तुमकां ब्लेस करून आशिर्वादी करतलो. आजच्यान तुमचें लायफ चेंज जालें. आजच्यान तुमचें ब्लेसिंग वाडत आसा आनी तुमी ब्लेसिंगां वाडत आसा. आनी जेजूच्या नांवान तो ब्लेसिंग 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 काम करतलो. आनी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव एक सेवक हा देवाचो आनी एक कामदार, आनी हांव तुमकां ब्लेस करता. आनी म्हाजो स्वर्गीचो बाप जेजू क्रिस्त तुमकां एक व्हरतो ब्लेस करतलो. तुज्या फॅमिलीन ब्लेस करतलो, तुज्या जॉबाक ब्लेस करतलो. तुम्ही बिझनस ना, बिझनस सुरू आसा, थँक्स गिवींग कर देवाक. देवाक म्हण थँक्यू जिजस, म्हाजे बिझनस भरपूर तुवें वाडयले, थँक्यू जिजस. जर तुजे कडेन जॉब ना, देवाक थँक्स गिवींग कर. देवा तुवें म्हाका जेजू तुवें बेस्ट जॉब दिलो, थँक्यू जिजस. आनी हे भशेन थँक्स गिवींग कर, तुका जॉब मेवतलो. तुजे लायफान कितेंच ना, थँक्स गिवींग कर. कंप्लेंट दिवं नाका देवाक. देवाक म्हणनाका तूं सगळें पळयता म्हाका हें कित्याक दिवना, तें कित्याक दिवना, हे भशेन उलोव नाका. देवाक थँक्स गिवींग कर. देवाक जाय तूं थँक्स गिवींग केल्लो, जेजूक जाय तुवें थँक्स गिवींग केल्लो. आनी हे थँक्स गिवींगा वदोशी देव तुका ब्लेस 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 करतलो. हे 2024 आमच्या सगळ्या खातीर एक व्हडलो ब्लेसिंग आसा. आनी कोणाक ब्लेसिंग मेवता, कसले मनशाक ब्लेसिंग मेवता, जे देवाचे बिरांतीन चलता, देवाच्या उतरान चलता आनी तो सदांच पॉझिटिव्ह मागणी करता आनी तो थँक्स गिवींग मागणी करता, तसले लोकांक तो ब्लेसिंग जावन आसा. हालेलुया. तसले लोकांक कितें जावन आसा? एक ब्लेसिंग जावन आसा. आमी थँक्यू म्हणया जेजूक आजच्या दिसा पासत, आजच्या वेळा पासत. आनी देवान तुमच्या मुखार एक उतर तुमच्या मुखार घेवन येयला, त्या उतरा पासत आनी हे रफे टीव्ही पासत, तेंच्या फॅमिली पासत, सगळ्या पासत. देवाक आमी थँक्स गिवींग करुया आनी देवाक आमी वखणया, देवाची महिमा करुया, देवाक तारीफ दिवया. आनी जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नांवान आमी पवित्रपणान आनी पवित्र जिवितान तेजे महिमा करुया. हालेलुया. सो थँक्यू जिजस म्हणा, सगळे थँक्यू जिजस म्हणीत रावा. आनी तुमच्या लायफान जितले तुमी थँक्स गिवींग करता, दीस आनी रात देवाक थँक्स गिवींग करता, तितले तुमी ब्लेसिंगां पळयतले. जे काम तुमचें जावना, जे काम तुमचें रिकॉर्ड जाला, कसलें काम तुमचें जायना, या भायर वचपाचें काम जायना, विजाचें काम जायना, थँक्स गिवींग करपाक स्टार्ट कर. अरे मनशा कडेन जाय तें काम जायना, पण म्हाज्या स्वर्गीच्या बापायक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमच्यान सगळें करूंक जाता. फिलिपियन 4:13 म्हणटा, देव तेजो पावरा वदोशी तो दिता, तो पावरा वदोशी आमच्यान सगळें करूंक जाता आमच्यान. त्या कारण देवाक अर्घ दिव्या, थँक्स गिवींग करा. थँक्यू जिजस म्हणटा, जितले लोक पळयता तांकां तुवें ब्लेस केलां, तुवें आशिर्वादी केलां. आनी हांव मागता हे सेम रिटर्न तेंच्या लायफान अशें दुयेंसान कसलेच प्रॉब्लम आसचे ना, भितर चेंजीस जावन आनी व्हडलो ब्लेस जावन आजच्यान तेंच्या लायफ तुवें चेंज केला. म्हणून जेजूक हांव थँक्यू म्हणटा. आजच्यान टोटल तुमचें लायफ चेंज जाला. आयज व्हडलो ब्लेसिंगान तुमी पावल्ले आसा, एक व्हडलो ब्लेसिंग उतर तुमकां मेळ्ळें आसा आनी पावरफूल देवाचें उतर. आनी उतर म्हणटा, सुरवातीक उतर जावन आशिल्लें, उतरूच जावन आसा देव आनी देव जावन आसा उतर आनी उतरूच जावन आसा देव आनी देव जावन आसा जेजू आनी जेजूच्या वदोशी तुमकां ब्लेसिंग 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 ब्लेसिंग. सो ओके, सगळे देव तुमकां ब्लेस करूं, आशिर्वादी करूं.
तो जेजू क्रिस्ताच्या नावान तुमकां सगळ्यांक हांव ब्लेस करता. गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस. Audio Jungle.